Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. कांय हॉस्पिटलां आनी क्लिनिक्स तशेंच दोतोर बायो वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर सुप्रीम कोर्टाची ऑर्ड कशी खुट्याक लायतात, कोयरा विलाक प्रमाणीत अधिकाऱ्यांनी कशे बायपास करतात, उक्त्यारूच कोयराचो विलो कसो लायतात ताचो इश्यू प्रुडंटान लावन धरिल्लो. जीएमसीच्या वेस्ट मॅनेजमेंट एक्सपोजे सावन प्रुडंटान हो इश्यू लावन धरिल्लो. स्वताचो इन्सिनरेटर आसून सुद्दां जीएमसीच्या बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंटाची दशा कशी जाल्या ताचो एक्सपोजे. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्द आसतना जीएमसीन सुद्दां प्रमाणीत अधिकाऱ्यां कडेन बायोमेडिकल कोयरा प्रबंधाक कोंत्राद करूंक नाशिल्लो. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्द आसतना खुबश्या डेंटिस्ट क्लिनिकांनी कुंडय बेज प्रमाणीत एजन्सी वरवीं बायो वैजकी कोयराचो विलो लावंक म्हयन्याक 1800 रुपया खुबूच जाता म्हूण इश्यू करून कॉन्ट्रॅक्ट सायन करूंक न्हयकार दिल्लो. म्हयन्याक 900 रुपया करचे म्हूण डेंटिस्ट मागताले. हालींच बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंटा खातीर नेमिल्ले गोवा स्टेट एडवायजरी कमिटीन तांची ही मागणी भायर मारली. रेट देंवयल्यार टेंडरांत घाल्ल्यो अटी मोडटल्यो म्हूण रजांव. नवें सरकार येतकीच दोतोरांनी जाय जाल्यार सरकारा कडेन सबसिडी मागून तांचो इश्यू तडीक लावं येता. मात दोतोर, क्लिनिक्स आनी हॉस्पिटलांनी तांचे कडचो बायोमेडिकल कोयराचो विलो प्रमाणीत एजन्सी वरवीं लावंक सुरू करचो अशें एडवायजरी कमिटीचे वांगडी सांगतात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.